कार्यकर्ते मिटींग जाली प्रियोळान आनी सीएमान थंय वक्तव्य केल्लें आसा की येणाऱ्या काळान की प्रियोळ मतदारसंघ हा जरी युती आसली पण युतीची तांकां गरज ना म्हणून आनी हो प्रियोळ मतदारसंघ हो BJPचोच उरतलो म्हणून. आमी पळयतात की हेज्या पयलीं युतीचें सरकार आसतना तुमचें सीट तुमी मागोवन घेताले MGP BJP खंय दवरपाक. आतां फोंड्या तुमी रायझींग MGP जावं येता तुमी हें करता दावेदार आसा. सो ही समज जर पाळी येयली की युती समज जर तुटली जाल्यार तुमी कशें कितें पळयता की फोंड्यान तुमकां टिकेट कोणाची मेळटली जावं तुमी कितें चिंतलां हेजे बद्दल. पयलीं म्हळ्यार तुमकां दोगांयकाय गुडी पाडव्याच्यो हार्दीक शुभेच्छा आनी जितले व्ह्युअर्स आसा आनी गोंयकारांनी नव्या वर्साच्यो आनी गुडी पाडव्याच्यो हार्दीक शुभेच्छा. पयली गजाल तुका एक सांगता हांव, भाजपान मोगो बरोबर 1999 अशीच युती तोडिल्ली आनी जेन्ना ती युती तोडली तेन्ना सुदीन ढवळीकराचो पॉलिटिकल जन्म जालो. इतल्या पयलीं तो कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो. सो ही बिकेम एन MLA नाल्यार श्रीपाद भाऊ ते आमदार आसता आशिल्लो. सो युती तुटल्यार नवे फेसीस कोणी आमदार जाय. तातूंत म्हाका कांय सीएमान उलयल्ले वायटूय दिसूना आनी दुख्खूय ना. युती आसली युती नासली म्हणून फरक पडपाचो ना. फोंड्या MG म्हणून हांव काम करत आसा. MG म्हणून म्हाका पूर्ण खात्री आसा की हांव MGच म्हणून लडटलो आनी MG म्हणून ह्या फावटी जिखतलो हेजेर म्हाका पूर्ण खात्री आसा. पूण जेन्ना लोक जेन्ना पळयता तेन्ना तुमचो सगळोच लोक खंय तरी भाजपाक फायदो जातलो काय कितें. पळय एक गजाल समजून घे, हे गव्हर्मेंट जे आसा हे मोगो आनी भाजपाचे अलायन्साचे गव्हर्मेंट आसा. हे लोक सभे पुरते गव्हर्मेंट आशिल्ले, हे गव्हर्मेंट आसा आतां पर्यंत तरी आसा. फुडले डिसिजन आमचे हायकमांड आनी तांचे हायकमांड कितें घेवपाक ते घेतले ना घेतले तो तांचो डिसिजन. आतां पयली गजाल म्हणटा ती डेव्हलपमेंट आमी जेन्ना करता, हांव पर्सनली म्हाज्या लिडराक श्री सुदीन ढवळीकराक मेळटा, त्याच प्रमाणे दोतोर प्रमोद सावंताकूय मेळटा एज अ चीफ मिनिस्टर. आनी जेन्नाय हांव म्हज्या लिडराक मेळ्ळें, म्हज्या CMाक मेळ्ळें, म्हजी कामां जाल्लीं आसा. CM इज फॉर गोवा, नॉट फॉर द पार्टी, एंड ही हॅज वर्कड फॉर गोवा. व्हेनेवर आय हॅव गॉन देर आमची कामां जाल्लीं आसा. सो लोकांक खबर आसा की भाटीकार ऑपोजिशनान आसून सुद्दां, वोकल आसून सुद्दां फॉर लोकल आमी कामां हांवें म्हजी करून हाडिल्लीं आसा आज पर्यंत. सो म्हाका त्या बाबतींत कांयच प्रॉब्लेम ना. जेन्ना म्युनिसिपालिटी इलेक्शन जालें, जेन्ना पंचायत इलेक्शन जालें, तुमी जाणा हांव इंडिपेंडंटली केतन भाटेकर म्हणून गेला आनी आमी रिजल्ट्स बरे मेळ्ळा. आमची तयारी ZP लागिल्ली आसा आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की ह्या फावटी ZP प्रिया बाबूचारी 2025 डिसेंबराक जिखून येतली. ताजेर म्हजें काम चालू. सो जशें आमी म्हणटा की प्रियोळान सीएमान म्हणलां की युतीची तांकां गरज ना, तशी तुमकां फोंड्या BJPची गरज ना अशें दिसता. फोंड्या BJPची म्हाका गरज आसा या काँग्रेसीची म्हाका गरज आसा ताजेर म्हाका भाश्यच करपाचें ना. म्हाका गरज आसा त्या म्हजे वोटर्सांची. म्हाका गरज आसा जे म्हजे लिडर आसात फोंड्याचे, पंच जे निवडून आयल्यात, हांव निवडून येवना, कावन्सिलर म्हजे लिडर ते, म्हाका तांची गरज आसा. BJPचे भरपूर कार्यकर्ते केतन भाटेकाराचेर प्रेम करता आनी म्हजे खातीर कामूय केल्लें आसा. तशें काँग्रेसचे भरपूर कार्यकर्ते म्हजेर प्रेम करता आनी म्हजें काम केल्लें आसा. म्हाका सगळ्या पार्टींच्या कार्यकर्ते आनी वोटरांची गरज आसा. त्याच प्रमाणे म्हाका विवेक बाब प्रुडंट मिडियाची गरज आसा, न्यूज डेली आयल्यान दिनेशाची गरज आसा. आमकां सगळ्यांचे देवा पासून मनशा पर्यंत, मनशा पासून लिडरा पर्यंत, लिडरा पासून कार्यकर्त्या पर्यंत आनी समस्त पार्टीच्या लोकां पासून म्हाका गरज आसा. तांच्या आशिर्वादानूच आमी फुडें वतले. ना पण युती ब्रेक जाली जाल्यार कितें इफेक्ट पडटलो काय म्हणटा तुमकां फोंड्या. म्हाका कसलोच इफेक्ट पडपाचो ना. आय एम प्रिपेरींग माय इलेक्शन्स एज इंडिपेंडंट डॉक्टर केतन भाटीकर, नॉट एज अ पार्टी लेवल. आय एम सो हांव त्या प्रमाणे म्हजी तयारी चालू आसा की केतन भाटीकार हे कंटेस्ट करपाक हांव फुडें सरलां. कळ्ळें तुका. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की हांवें तुका पयलें स्टेटमेंट सांगलें, हांव MGP मोगो पक्षाचो अंडर म्हाजे लिडर श्री सुदीन ढवळीकर आनी दीपक ढवळीकर यांच्या अंडर 2027 मोगो पक्षाचोच फॉर्म भरतलो आनी मोगो पक्षान निवडून येतलो म्हाका पूर्ण खात्री आसा. CMाचो जो स्टेटमेंट आसा हो जायते लोक म्हणटा की बरोबर आसा, कारण MGP पक्ष जो आसा हो इलेक्शन लागीं पावता आनी कोणा वांगडा युती करता आनी जेन्ना सरकार घडपाचें जालें म्हणटकीर भाजपा वांगडा येतात अशें जायते जाणांचें म्हणटा. पळय हे अशे खूब लोक हेय म्हणटात की जेन्ना लोकसभा येता तेन्ना भाजपाकूय मोगोची गरज आसता आनी सुदीन ढवळीकराची गरज आसता अख्ख्या गोंयांत. पळय जर येदी मोठी BJP पार्टीक जर सुदीन ढवळीकर नाका आशिल्लो न्ही जाल्यार ताका मंत्रीपद दिवचें नाशिल्लें. कळ्ळें, समजून घे गजाल. सो सुदीन ढवळीकराचो पावर कितें आसा हें अख्ख्या गोंयांत लोकांक खबर आसा. सो बेश्टेच कोणी लोक कितें म्हणटा म्हणून, लोक म्हणटा म्हणून जर टिकेटी मेळटा तुका तूं मंत्री जातलो आशिल्लो,
कित्याक तूं आज दिनू म्हणून फोंड्या तालुक्यांत तर गाजता पण दिन तुका तें मंत्रीपद कित्याक लोकांक खबर आसा की कोणाक दिवप आनी कोणाक ना तें. सो पार्टी ताजेर ना. पार्टी नोज वॉट इज व्हॅल्यू ऑफ सुदीन ढवळीकर. पार्टी नोज वॉट इज द व्हॅल्यू ऑफ MGP. आमी सिटां काडल्या मतां काडल्या सो देर इज एन व्हॅल्यू की क्रेडिबिलिटी ऑफ MGP खंय वचची ना याद दवरतो ती वाडटली. सो हेतून तुका फायदो जातलो काय लुकसाण जातलें? जंय सुदीन ढवळीकर आसा थंय म्हाका 100% ताच्या आशिर्वादान फायदोच जावपाचो आसा, नुकसान जावचें ना. हांव मोगो पक्षा तर्फे वाडला एज अ कार्यकर्तो फ्रॉम ग्रास रूट लेवल म्हणून हांव आजूय मोगो पक्षा बरोबर सारको स्थिर आसा आनी मोगो पक्षान म्हाका केन्नाच कोणाचेर वायट उलय म्हणूं ना आनी तेज्या खातीर हांव आज मेती पर्यंत हांव ओपन दोतोर प्रमोद सावंताक प्रेजूय करता कारण ताणें बरी कामां केल्लीं आसाच आनी आमी केन्ना ताजे कडेन दोतोरा कडेन गेल्यार आमची कामां बरी जाल्यात. सो दॅट इज नॉट एन इशू टू बी डिस्कस्ड. आय एम अ प्राऊड एंड व्हेरी सेल्फलेस कार्यकर्ता ऑफ MGP and I will keep working for MGP and I am sure that we will get good results. सो फाल्यां सकाळी मोगो अध्यक्षान म्हणलें तुमकां की दीपक ढवळीकर आपूण फोंड्या रावता आनी तुमी खंय तरी शिरोड्याचो रावा म्हणून कंटेस्ट जे करता. कितें म्हजी पार्टी सांगतली हांव म्हज्या पार्टी बरोबर खंबीरपणे उबो रावतलो. म्हजें पयलें आनी लास्ट प्रेम हें फोंड्यांत आसतलें आनी म्हाका खात्री आसा की दीपक ढवळीकर आनी सुदीन ढवळीकर हे पूर्ण तरेन म्हाका पोंडा पाठिंबा दितले. तांकां नाका आशिल्लें जाल्यार फाटल्या फावटी ड्युटी करतले आशिल्ले आनी म्हाका फोंड्या म्हाजी विकेट उडयता आशिल्ले आनी सुदीन ढवळीकराकूय फोंड्याच्यो खूब ऑफरी आयल्यो. ताणें एक स्टेटमेंट केल्ली की आपूण केतन भाटेकराचो गळो कापचो ना म्हणून. त्या प्रमाणे आज पर्यंत ते म्हजे बरोबर उबे आसा. पॉलिटिक्सान कितें जावपाक शकता? फाल्यां सकाळीं BJPची टिकेट जर तुमकां ऑफर जाली पळय जाल्यार एक समजून घे देर इज नो इफ एन ऑफ इन पॉलिटिक्स. हांव उलयता तें इन प्रेझेंट आनी हांव उलयता तें फ्युचर. हांवें तुका ऑलरेडी सांगलां म्हाका मोगो पक्ष महाराष्ट्र गोमंतक पार्टी MGP ह्या पार्टी बरोबर म्हाका ग्रो जावपाक जाय फुडें आनी म्हजें ड्रीम आसा की MGचो MLA म्हणून हांव फुडें वचपाचें. ताच्या खातीर हांव मनांतल्यान दीस रात काम करतां आनी त्या बाबतींत हांव तसोच उरतलों. थँक्यू.